welcome to my and started working. ते अडचणीचे IT प्रमाणे या हरलेकर रेश्मा, आता तुवें ताबो घेतला. पयलीं तूं पंच सरपंच म्हणून तुवें काम केल्लें आसा. हे आतां तुका जिल्हा पंचायत अध्यक्ष म्हणून ही नेवी ताचेर एक जबाबदारी आसा ती तूं कशी हें करतलें, कारण पंचायतीचो कामकाज वेगळें आसता आनी जिल्हा पंचायतीचें वेगळें आसा. सो तूं हें कशें पळयतलें आनी कशे तरेन काम करतलें सांग पळय मातशें. नमस्कार. आयज हांव जिल्हा पंचायत एज अ
अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्ले आसा. म्हाका अनपोज करून निवडून हाडला. हांव पयलीं सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. म्हाजे जेडपीचे सगळे जे मेंबर आसा तशे हांव भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामूबाई हेचे चडांत चड देव बरें करून म्हणटा. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी आणि सदानंद शेठ तानावडे तशेंच म्हाजे लाडके आमदार श्री केदारबाई नायक यांच्यांनी म्हाजेर विस्वास दवरून यांच्यांनी म्हाका ही टिकेट दिली आणि म्हाजी विक्ट्री जाल्ली आसा. तशेंच ही विक्ट्री म्हाजे सगळे कार्यकर्त्यांची तशेंच वेल विशर्स म्हाजे महिला मोर्चा आणि म्हाजे जे वांगडा म्हाजे यूथ असले तेंच्यांनी एकवटान म्हाज्या वांगडा रावून म्हाका सपोर्ट केलो आणि हांव निवडून येयली आणि आयज हांव अध्यक्षपद म्हाका मेळ्ळें आसा. तशेंच म्हाका 4 पंचायती येता सांगोड्डा, पिलेन, रेज मागूस आणि नेरूल यांच्यांनी म्हाजेर विस्वास दवरलो. तेंच्यांनी म्हाज्या वांगडा डोर टू डोर कॅम्पेनिंग केली, कॉर्नर मिटिंग्यो घेतल्यो. हेजे वरसून कळटा म्हाका तेंचो सगळ्यांचो म्हाका तेंचो साथ आसा म्हणून. म्हाका लागून तेंच्यांनी खूब ती वावुरली आणि एज अ जिल्हा पंचायत अध्यक्ष म्हणून जी जिल्हा पंचायतीन कामां आसा खुबशी कामां केल्ली आसा आणि जी कामां उरल्या ती प्रपोजल घेवन हांव जी कामां आसा ती कामां एकवटान म्हाजे पंच मेंबरांक सगळ्यांक घेवन ती कामां फुडें व्हरतली. डेव्हलपमेंटाची जांग आसा नाल्यार आनी कसली जांग आसा. म्हाका खूब खोशी भोगता की आयज हांव एज अ जेडपी अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्या. हांव चडांत चड म्हाजे आमदाराचे कौतुक करता की तेणी म्हाका खूब साथ दिलो, म्हाज्या वांगडा रावलो आणि म्हाजो खामो कसो तो उबो रावलो आणि म्हाका तेंच्यांनी निवडून दिले. आणि हांव खूब खोशी भोगता की महिला मोर्चा म्हाज्या वांगडा खूब आसली आणि तेंच्यांनी म्हाका साथ दिलो. आयज हे पद मेवळ्ळें म्हणून म्हाका खूब खोशी भोगता की जी आमची कामां उरल्या ती हांव सगळ्यांचो साथ घेवन हांव ती कामां फुडें व्हरतली आणि ही 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुका कितें आसलो प्रश्न जाले तूं आतां पंचायत आनी तूं हें केलो पंचायत पंच मेंबर सरपंच म्हणून तुवें काम केलें आनी आतां तूं हांगा जिल्हा अध्यक्ष म्हणून काम करतलें. तितून तुका कशें तूं सरपंचाचो तुका हें आसतलो काय म्हणून हांव पयलीं आतां अध्यक्ष म्हणून निवडून येयल्या. जी कामां आसा ती हांव म्हाजे पंच वांगडी जे म्हाजे जिल्हा पंचायतीचे आहा तांकां एकवटान घेवन कामां आसा ती कामां फुडें व्हरतली. लोकांचे खुबशे प्रपोजल येतले आणि जितके फंड मेळटा आणि फंड आमचे कडेन आसतले कामां पळोवन हांव ती कामां फुडें व्हरतली. आयज ऑपोजिशन कोणूच येवंक ना, कोण येवना. अनपोज हांव निवडून येयली. पूण फाल्यां तेंची कामां आसा ती फाल्यां आज येवंक ना, ते तुका सपोर्ट करूं येवंक ना. पूण तेंच्यांनी फाल्यां जर तेंच्या मतदारसंघान जर डेव्हलपमेंटाचे कामां जाता तेन्ना तूं कशें कितें हें करतलें? ती हांव कामां प्रपोजल पळोवन तेंची कामां फुडें व्हरतली.